आयज संवसारांत सगळ्यांत चड प्रचलीत आशिल्ले ग्रेगोरियन कॅलेंडरा प्रमाणाचे नवें वर्स 2019 संवसारभरांत व्हडा उमेदीन येवकार दिलो. 31 डिसेंबराच्या मध्यान राती 12 वरांचो ठोको वाजल्या उपरांत संवसारांतल्या विंगड विंगड वाठारांनी लोकांनी व्हडा उत्साहान नव्या वर्साक येवकार दिलो. ह्या वेळार संवसारांतल्या विंगड विंगड शारांनी तरेकवार झगमगीत फोग लावन उत्सव मनयलो. गोंयांतूय नव्या वर्साक व्हडा उर्बेन येवकार मेळ्ळो. नवें वर्स 2019 सगळ्यांत पयलीं सोमोओ टोंगा हांगा सुरवात जाता, जाल्यार अमेरिकेंतली सामोआ आनी बेकर आयलंड हांगा नवें वर्स सगळ्यांत निमाणें उजवाडलें. संवसाराक वेगवेगळे कडेन नव्या वर्साचें कशें स्वागत जालें ताची ही कांय खीण चित्रां.